This was done in the past by our ex-Sarpanch Jojo Sequeira and his team. His team members are here as well. We have Alex Bodkar, we have Annie and other members who have contributed to this ground. This is one example of what the panchayat with the people can do. हे ग्राउंडार जायते लोक फुटबॉल घेवंक येता, टोर्नामेंट जाता, स्कॉलांक जे ग्राउंड ना ते हिंगा घेवन तेंचे प्रॅक्टीस आनी ट्रायल्स करता. हिंगा स्पोर्ट्स फेस्टिवल पासून जाल्ले आहा. Anthony Menezes I think develop the concept and created a sports festival here. So this is one project this the panchayat in the past has done, and it was our role and responsibility to do something different. I thought I certainly attend, and I am here. I am one of the among you. My only request to the people who are here, elders, women, citizen, Calangute गांवचे लोक, कलंगूट विलेजचे लोक, कितें आसा की जेन्ना ट्युरिजम वाडटा, सर्टन वेगवेगळे एक्टिविटीज जाता आनी फ्यू एक्टिविटीज ते इलिगल एक्टिविटीज आसात आनी at that moment tourism department आमी दाखयलें आमकां आमी तेन्ना थोडे हांगासरले चडशे हांगासरले आमी जल्मूच नासले आसता हांगासर भुरगे. खुबशे आमदार जावन गेले आनी जो पळय ट्युरिजम मिनिस्टर जाता म्हाज्या उपरांत सगळे येवन हांगासर फावंडेशन इस्कॉन घालताले. तुमकां खबर आसतली खूब जाणांनी फावंडेशन इस्कॉन घातलो ट्युरिजम मिनिस्टरांनी. पूण ही म्हणणी आसा ज्यांच्या नशिबान कितें आसता तेंच ना फावो जाता. आमच्या नशिबान कितें आसा तें आमकां मेवतलें. ही सुवात ट्युरिजमाची. हांगा एक्टिविटी जातात स्पोर्ट्साच्यो. हें बांदलां हें मेंटेन करतात पंचायत. म्हणटकच तितून 3 डिपार्टमेंट इनवॉल्व आसा. हांवें म्हणूंक जाता ट्युरिजम मिनिस्टर, पंचायत मिनिस्टर आनी स्पोर्ट्स मिनिस्टर. पूण फायनली कोणाक मेवलें? ज्या मनशाक नशिबान आहा तांकांच मेवलें. स्ट्रक्चर जो आयज आमी केला चिल्ड्रन्स पार्क आनी फुटसाल ग्रावंड, व्हडलो इन्फ्रास्ट्रक्चर गोंयभर जावपाक जाय. आनी हितून आमी फंड्स यूज केल्या DRDAचे, डिपार्टमेंट ऑफ रुरल डेव्हलपमेंट. खुबशे आमदार, खुबशे पंचायती असले चेकट टायल घालपाक, असले गटर मारपाक ते यूज करता फंड्स. ते काम बंद जावपाक जाय, कित्याक ती कामां डिपार्टमेंट आमचे पंचायत करता, ग्रांट इन एड करतात, जिल्हा पंचायत करता, PWD करता, सगळे डिपार्टमेंटां करता. पूण असली कामां जी युथाक आमचे यूज जातली, जी भुरग्यांक, धाकटुल्या भुरग्यांक चिल्ड्रन पार्कान येवपाक आनी टायमपास करपाक आनी खेळपाक, तेंची मायंड सारकी बिजी उरपाक यूज जातली, तसले प्रोडक्टीव आनी तसले सारके स्पोर्ट्साचें काम म्हाका दिसता आमदारांनी घेवपाची आयज गरज आहा. आनी सगळे आमदार जे येता ते सरकारान येतले तेंकां लोकांनी हुशार आमदारांक हाडूंक जाय. कित्याक अशें काम जर तर करतलो जाल्यार आमदार मातसो हुशार जाव, नाजाल्यार तो तेजे थिंकींग जर तर टायल्साचें आहा, गटराचें आहा जाल्यार तो गटरानूच उरतलो. गटरा भायर चिंतपाची गरज आहा. असले फुटसाल ग्रावंड बांदपाची गरज आहा, असले चिल्ड्रन्स पार्क बांदपाची गरज आहा. आनी लोकांनी पंचायत मेंबर जे आहा ते हुशार चिंतूंक जाय. आमचे सारके हुशार आहा, स्मार्ट. तेणी सोमतें हें बांदलें. आनी एक माड्डावाडाचेर काम पास जालां, थिंगासरूय जातलें. बागान सावंतावाडो थिंगासरूय अशें जातलें. ब्लेजान सांगला कांदोलीन 2 जाग्याचेर जागे आहा पळय थिंगासरूय आमी करतले. कांदोली आमी ऑलरेडी 2 ग्रावंड केल्ले, आनीकूय करपाचे आहा. सो असलो infrastructure for the youth and for the small children. आनी स्मॉल चिल्ड्रनाक व्हडले आख्खे कलंगूटान 5 जाय. चिल्ड्रन्स पार्क 5 are required. आमी एक ऑलरेडी खोबरावाडो बिचार बांदलेले आहा children's park for Khobrawado only. तेचे भायर सावंतावाड्याचेर एक चिल्ड्रन पार्क येता, तेचे भायर नायकावाड्याचेर एक येतले, तेचे भायर गावरावाडो इस्टान येतले. हे सगळे वाटेन आमी जागे आयडेंटिफाय केल्या आनी कोमनिदादीन आमकां प्रॉमीस केलें ते आमकां NOC return दिवपाचें आहा दिसांनी. सगळीं कामां स्टार्ट जातली आनी अशें वेगवेगळ्या गांवांनी गोंयांत जावपाची गरज आहा. आरडीएतल्यान जातली ती मिनिस्टर जाल्ल्याक हे आरडीएचो फंड ते हे वाडयल्ले आसा कितें? आमी सगळ्याक वाडयल्ले आहा. आमकांच न्हू, तुमी पयशात. हांवें ह्या 2.5 वर्सांक जी कामां केल्या डिपार्टमेंटान भरपूर आहा. खुबशीं हॉलां एअर कंडिशन हॉल्स आमी बांदून दिल्ले आहा एक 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 विलेजीक. तुमी पळया वचोन, मांद्रे आमी इनॉग्रेट केला हॉल, साखळे इनॉग्रेट केला, आमच्या विश्वजीत राणेचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन इनॉग्रेट केला. त्या खातीर बाबू आजगांवकर जो आमचो ट्युरिझम मंत्री आहा तेका हांव देव बरें करूं म्हणटा. तेणें आमकां एक उतरान सांगलें, जो जागो पंचायतीच्या ताब्यान आहा तुमी यूज करूंक जाता आनी युथा खातीर आनी भुरग्यां खातीर हे एक बरें काम बाबू आजगांवकरान आमकां करून दिल्लें आहा कोस्टल बेल्ट.